सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयज एक व्हेरी इम्पॉर्टंट डे आणि एक खुशीचो दिवस. रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी आयज आमचे कॅन्डिडेट्स खबर आहा 12 कॅन्डिडेट्स पयलीं डिक्लेअर केल्ले आनी आयज उरलेले 14 कॅन्डिडेट्स आमी डिक्लेअर केला. टोटल 26 कॅन्डिडेट आमचे डिक्लेअर जाला. आनी आयच्या दिसा आमी फोंडा तालुकाचे 5 नॉमिनेशन्स फायल केल्ले आसा. फोंडा तालुका जशें की तुमकां खबर आहा गुलामगिरीन मागीर गुंडागिरीन आनी मागीर फॅमिली राजान भरलेलो आसा. आनी ताका फायट दिवपाक तेजे विरुद्ध झगडपाक फॅमिली राज हे गुलामगिरीच्या विरुद्ध झगडपाक आमचे झेडपी कॅन्डिडेट्स आमी घातलेले आसा. आमी ते 5 आयज आमचे झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीचा तेंचे नॉमिनेशन्स फायल करून तांकां आमी काल डिक्लेअरूय केल्ले आनी आयज तुमकां कोण ते आमी सांगता. पयले कॅन्डिडेट आमचो जो आसा आमचो पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक. तो कवळे झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणी नॉमिनेशन फॉर्म आयज भरलेलो आसा. तुमकां खबर आसा थंयसर कशी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी कवळे जे झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंयसर कशे लोक लाचारीन रावल्ले आसा, गुलामगिरीन रावल्ले आसा ते मुक्त करपाक आमी आमचो जनरल सेक्रेटरी थंयसर कॉन्टेस्ट आनी थंयसर नॉमिनेशन आयज तेणी फायल केल्लें आसा. मागीर तुमी पळयता की वेलिंग प्रियोळ ह्या झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी आमची जी बाय आसा नीता गावडे नीता जल्मी तीन नॉमिनेशन्स फायल केल्ले आसा. तुम्ही पळयता की हे दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन मडकय आनी वेलिंग प्रियोळ तेकाय लागता. तीन आनी कुंडय गांव येता. थंयसर कशें हे गोविंद गावडे आनी मागीर दवरीकर यांचे वर्चस्व आसा ते वर्चस्व सोंपोवपाक ते तेंची राजशाही आनी तेंची जी हे आसा गुलामगिरी ते सोंपोवपाक आमी नीता जल्मी फुडें काडलेले आसा. मात ते सायडीन बेतकी खांडोळा ह्या सिटाक आमी आमचो एसटी भाव विनय गावडे ताका फुडें काडलेलो आसा आनी तेणे आपलें नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. तुमी पळयता की थोडे तशें राजकारण चल्लां की तेंची एलायन्स आसा MG आनी BJPची एलायन्स आहा. तरी पूण आमकां अशें दिसता की दोनूय पार्टीज आपले सेपरेट कॅन्डिडेट्स घालता आनी एकामेकाच्या विरुद्ध झगडटा आनी आपूणच सरकारान आसा आनी आपूण ऑपोजिशनान आसा अशें दाखयता. म्हणून ते सगळे विध्वंस करपाक नश्ट करपाक आमी आमचो विनय गावडे बेतकी खांडोळ ह्या सिटार तेणे आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. तशेंच उजगांव गांजे जी झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा थंयसर आमची बाय निरुपा गावडे आनी एक ST फेस आमी दिल्लो आसा. आनी तुमकां खबर आसा उजगांव हे कशें मायग्रंटांच्या हातीन गेल्ले आसा, बायलांच्या हातीन गेल्ले आसा. आमचे भुरग्यांनी सपोर्ट करून वारंवार थंयसर आवाज काडीत आसा. सो ते ताका डिफेंड करपाक ताका थंयसर ते जागेन झगडपाक आमचे निरुपा गावडे उजगांव गांजे ह्या सिटांसून कॉन्टेस्ट करता आनी आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. आनी मागीर जी म्हणटा ती कॉन्स्टिट्युएन्सी ती म्हणटा ती बोरीम जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीन ती पडटा. तुमकां खबर आसा की बोरीम हे गांवान कशें फॅमिली राज चलता, कशें सुभाष शिरोडकर कितें फॅमिलीज आनी ते सगळे चलता. ते सगळे तेजे अगेन्स्ट फायट करपाक आमचे बाय हर्षा बोरकर हेणी आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. तर फोंडा तालुकान आमी फाल्यां परत शिरोडा जिल्हा पंचायत आहा तेजे नॉमिनेशन्स फायल करतले आनी बाकीचे जे आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा तेजेर आमचें काम चालू आसा आनी बेगीन ना बेगीन आमी कितें आहा तेजेर आमी तेजेर डिक्लेअर करतले. सांगपाचें म्हणल्यार फोंडा तालुका अशें ते वर्चस्व दाखयता MG आनी BJP त्यांच्या अगेन्स्ट ते म्हणटा की आमी एलायन्सान आसा. एलायन्सान अशें चित्र क्रिएट करता की दोगूय वांगडा आसा. मात जेन्ना आमी पळयता की थोडे कॅन्डिडेट्स आसा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा तेच एलायन्स आसून सुद्दां ते दुसरे जे पार्टीचे लिडर्स आसा ते सुद्दां सपोर्ट करता आनी दोगूय एलायन्सान आसूनय दोगूय एकामेकाच्या विरुद्ध झगडटा. हे आमी लोकांचे मुखार दाखयतले. आनी आमचे कॅन्डिडेट्स जशें की झेडपी इलेक्शन्स कित्याक आमी कॉन्टेस्ट करता. झेडपी इलेक्शन म्हटल्यार फक्त गटारां नाजाल्यार ते पेवर बांदपाचें नाजाल्यार लायटी दिवपाचें नाजाल्यार चॅर दिवपाचें न्हू.
आमचे मॅनिफेस्टोन आमी घातला की स्कील डेव्हलपमेंट कशें करपाचें, भुरग्यांक वुमन एम्पावरमेंट कशें करपाचें, तांकां मागीर मायक्रो इन्वेस्ट करून कशें दिवपाचें, यूथ एम्पावरमेंट कशें करपाचें, तांकां जॉब कशें दिवपाचें, सोशल वेलफेअर कशें करपाचें, ट्रायबलांचो वेलफेअर कशें करपाचें, हे आमी मॅनिफेस्टोन घातलेलें आसा. आनी आमचे कॅन्डिडेट्स आहा ते फुडें वचोन हेजो प्रचारूय करतले. तांकां आयज तेंचें नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. मागीर 11 तारीख कळटलें की खंयच्या पार्टीचे आनी खंयचे कितें कितें इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा ते शॉर्टलिस्ट जातले. सो हांव मागता आमच्या प्रत्येक कॅन्डिडेटान इन ब्रीफ तेंच्यांनी सांगचें की तेंचें कितें विजन आसा आनी कित्याक तेंच्यांनी आयज नॉमिनेशन फायल केलां. गोंयचें बिगेस्ट रेवल्युशन आनी गोंयची पार्टीचो हांव विश्वेश नायक. आनी आयज कोवळे पंचायतीन जे जाग्यार आयज गुलामगिरी म्हणटा ते अजयान सांगलें तशें गुलामगिरीच्यान ही हे जेन्ना ते आमी जेन्ना भायर आमकां इंट्रोड्यूस करता तेन्ना गुलामगिरी आनी राचारींच्यान असो मतदारसंघ म्हणटा ते मतदारसंघान आयज स्वाभिमान जागोवपा लागून हांवें फॉर्म भरलेलो आसा. आमी दाखोवपाक सोदता की हांगा स्वाभिमान आजून जितो आसा म्हणून. आयज पर्यंत तेजे अगेन्स्ट जे कोण झगडले आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना लोक सांगता आमकां तेजे अगेन्स्ट जे कोण झगडले इवन कोणें एड सुद्दां दिली तेज्या व्हडली जाल्यार तेणें तेजो बॅकबोन मोडलेलो आसा. म्हणल्यार खंयच्याय बिझनेसान जर कोण आसा ताका तेणें सोंपयल्लो आसा. आपले फुडें पांया कडेन 10-10, 15-15 वर्सां रावन सुद्दां जॉब मेळना जाल्यार तेजें दार उगडपाक जाय. हे तरेन अशी गुलामगिरी धरलेली आसा. हे राजेशाहीन जगलेल्या सारकें दिसता. आनी हे घुस्मट सगळे लोकां मदीं आसा. आनी ही घुस्मट भायर काडपा लागून हांवें जो फॉर्म भरलेलो आसा आनी लोकांचो तसोच सगळे जे देव देवत आसा तेंचो सगळ्यांचो साथ घेवन आयज फुडें सरता. लोक सांगता भितरल्यान की आमी हे फावटी ताका दाखोवंकूच जाय, ताका हारी दाखोवंकूच जाय म्हणून. हे खंय ना खंय तरी आमकांय उमेद दिता. आनी जे लोकांचे स्वप्न आसा ते आमी पूर्ण करपा लागून फुडें गेल्ले आसा. आयज प्रत्येक कडेन जेन्ना आमी फाटल्यानच्यान पळयता हे सगळे भुरगे आसा ते आयज आमची जी कॅन्डिडेट आसा प्रत्येक कडेन आमकां टायमूय चड मेळना पूण तरी सुद्दां आमचे कॅन्डिडेट आमी जे आमचे ग्रास रुटाचेर काम करपी भुरगीं सगळीं तांकां आमी रेडी केल्ले. आनी खंयचोय भुरगो केन्नाय लिडरशीप घेवपाक शकता हें एक परत प्रूव केल्लें आसा. जेन्ना आमकां तुमी पळयलें तेजेर आमी ओवरऑल ब्रिफूय करतले सांजचे. पूण जेन्ना सिच्युएशन येयलें आनी आमी जेन्ना अप्रोच केलें आमच्या भुरग्यां कडेन तेन्ना ते आपूण जावन भायर सरले आनी लोकांचो ग्रावंड कारण इतको पावरफूल आशिल्लो की तांकां एक्सेप्शन जे आसा तें मेळ्ळें लोकां कडल्यान. आनी हेच तरेन आमी फुडें सरतले. प्रत्येक जाणा कडेन मागता की हो एक चान्स तुमी सोडनाका. स्वाभिमान जो स्वाभिमान आमी जागो करपा जाय. आमी दाखोवपा जाय सद्या की आमी कशें तरेन फायट करपाक शकता. आयज पयसो अफाट मोडटलो ते जाणा आमी इलेक्शना कडेन कशें. पूण आमची मेहनत आमच्या भुरग्यांचो कनेक्ट जावं आमच्या भुरग्यांची एक जिद्द आनी एक तेंची भितर जी तळमळ आसा जो उजो म्हणटा आमी काळजान पेटलेलो आसा तो उजो दाखोवपाचो टायम येयल्लो आसा आनी प्रत्येकाक प्रूव करपाचो. आतां तुमी अशें धरनाका की हो एक कॅन्डिडेट म्हणून पूण तुमी प्रत्येक जाण कॅन्डिडेट जाय. तुमी प्रत्येक जाण लिडर जाय आनी आयज प्रचार सुरवात करा आनी केल्लोय बीन आसा. आनी अशेंच करून आमी तांकां दाखोवया की लोक जेन्ना जागे जाता तेन्ना तुमचें कितें जाता तें तुमच्या पयशां फुडें जावं तुमचे धमके फुडें आमी मीठ घालपाचें ना. आमचे जे मतदारसंघान लोक आसा ते मीठ घालचे ना. आनी तो रिजल्ट येतलो तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की तुमी लाचारी करून हेज्या पयलीं दुसरे पॉलिटिकल पार्टी आशिल्ल्यो आनी हेज्या फुडें हें चलचें ना. जें रेवल्युशन आसा हें रेवल्युशन अशेंच जायना. हें रेवल्युशन आयज जें घडलां तें रेवल्युशन लोकांनी आपल्या दोळ्यांच्यान पळयलां आनी प्रत्येक जाण तो फील घेता. तो फील घेता तेच लागून आमी भियनासतना आनी बिंदासपणे फुडें वयता. आयज तुमकां लोकां कडेन मागता की जेन्ना तुमच्या दारान येतले तेन्ना तुमी तेंचे कडेन हें करता आसतना जेन्ना तुमी उलयता आसतना तेंचे कडेन जाणून घेता आसतना तुमी कशें कितें तें तुमी लोकांक सांगात जेणे करून आमचो जो हें आसा तो इजी जातलो. कित्याक आमी तशे बाकीचे सारके व्हडले बॅनर्स व्हडले पेपरांचेर एडी ते दिवंक शकना. पूण तुमी लोक आसा ते कॉन्फिडन्साचेर आमी फुडें सरल्या. देव बरें करूं. म्हजें नांव निरुपा गावडे. म्हाका आरजी पार्टीन फुडें काडला. तशेंच हांव आमच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी म्हाका फूल सपोर्ट करचो. म्हजें नांव नीता जल्मी. म्हाका ह्या भुरग्यांनी फुडें काडला आरजी पार्टी. तुमी सगळ्यांनी झेडपी इलेक्शनाक म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. हांव हर्षा बोरकार. सगळ्या पयलीं हांव RGP प्रेजिडेंट मनोज परबाक देव बरें करूं म्हणटा की ताणें म्हाका हे ZP इलेक्शन कंटेस्ट करपाक एक संद दिली. आनी तशेंच हे RG टिमीक हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ते सदांच म्हजे बरोबर उबे आसता. आनी दुसरें म्हणलें जाल्यार आतां हांव जनते कडेन मागता चड करून बेतोडा आनी बोरयेच्या की ताणें म्हाका सपोर्ट करचो आनी साथ दिवचो. कित्याक जी झडपींतल्यान कामां जातात आनी ती अजून जाली ना ती हांव तुमकां करून दाखयतलें. देव बरें करूं.
अभिनय झडपी कॅन्डिडेट अभ्यर्थी खंडोला आयज झडपी जे कितें करूंक शकता पळय ते फक्त रस्ते बांदले गटारां बांदली ते झडपीचें काम झडपी कामां खूब कितें आसता 22 डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट करता ते कांयच करना फक्त रस्ते बांदता आनी तेच करता फक्त हांव लोकां कडेन मागता म्हाका तेंको दिवचो आनी सगळ्यांनी एकटे येवचें नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक आज फोंड्या जो म्हाल आसा अंत्रुज म्हाल हो खंय तरी जागृत जाल्लो आसा आमचें गोंय सांबाळपाक आनी अशें कळोन येता जे फोंड्यान जें घडटा तें गोंय भरान पावता आनी आज जो आमी विशय घेतला जो झडपी कॅन्डिडेट घालपाचो RGP पार्टीन हो खंय तरी गोंय सांबाळपाचो हो विचार आसा जेणे करून गोंयान हे चारूय दिशेनी अटॅक जाता म्हटलें जाल्यार जमनी नोकऱ्यो जावं बाकीचे सगळे विशय जावं म्हादय न्हय ही सगळी आमच्या हातींतल्यान वयता हे सगळें सांबाळपाक जाय हे जनरल विशय आसा आनी हे आमचें गोंय प्रिजर्व करपाक आमी सगळे भुरगे वावरतात तशेंच तुमी सगळे लोकांनी आमकां सगळ्यांक सपोर्ट करचो आनी हें गोंय सांबाळपाक वावरूया देव बरें करूं. हांव देविता क्वाड्रूस RGP विमन्स विंग प्रेसिडेंट. आज एक म्हाका व्हडली उशाल भोगता कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी एक बिगस्ट आनी स्ट्रॉंगस्ट पार्टी आनी हांव एकदम प्राउड फील करता हे पार्टीन आसा म्हणून आनी चड करून खास करून 3 बायलो आमचे तेमी कॅन्डिडेट दिल्या फॉर ZP आनी ती विमन्स विंगान सदांच मुखार आसता कितेंय जावं कसले गांवाचे तशे गोंयचे इश्यूज तेमी सदांच ते म्हाका तेंको दिला आनी म्हजे वांगडा ती सदांच सपोर्टाक आसा कित्याकूच उल्लो मारल्यार तेमी ना म्हणलें ना जावं ती मुखार येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ओ प्रोटेस्टांत शामील जावन तेमी सदांच म्हाका तेंको दिल्लो तें न्हू कसलोय गोंयकारांचो इश्यू तेमी केन्नाच फाटीं सरुना ती तो हायलायट करपाक तर हांव एज अ विमन प्रेसिडेंट जायते प्राउड फील करता. आज 3 जाण विमन विंग्सांतली कॅन्डिडेट तेमी कॅन्डिडेटचे बोल्ला म्हूण फॉर ZP इलेक्शन आनी तांकां बरें आवड येता यश आवड येता आनी इतल्यानूच थँक्यू. धन्यवाद.